हाय एव्हरीवन, वेलकम बॅक अगेन टू माय चॅनल. हांव रंजना तुमचे अगदी मनापासून स्वागत करता माझ्या आयच्या न्यू ब्लॉगान. फूल टायर्डनस दिसता आणि हे इतले सगळे लायटशे मेकअप करून हांव खंय गेल्ले तर डीमार्टान गेल्ले. हांव उठ सूट डीमार्टान वयता अशें ना. ते दीस जेन्ना हांवें ब्लॉगान सांगलेलें की हांव डीमार्टान वयचें आसा, बट तेन्ना मागीर प्लॅन कॅन्सल जालो आनी हांव म्हाजो आनी हजबंड न्हू बिचीर वचून येयले. सो तो फुडलो मातसो बारीक बारीक ब्लॉग घालपाक विसरलें हांव. आणि आयज डीमार्टान कित्याक घेतले, मंथली ग्रॉसरी जी असली न्हू ती घेवपाची असली आणि कितें कितें हाडलां तें दाखयता तुमकां. आतां जाली देड जाली म्हणटकूच जेवण बीन सगळें सकाळचें सगळें करून गेल्लें. म्हणून आतां येयल्या अशें टेंशन ना, म्हटलें आतां तुमच्या बरोबर उलोवपाक स्टार्ट करुया. देन 2 बाजाराच्यो पिशवी हाडून न्हू तशेंच दवरला. मातशें कितें न्हू हांगा बाल्कनीन बीन चेंजीस केला आनी आयज जेवणाक कितें केलां तेंय दाखयता तुमकां आनी कितें कितें हाडलां न्हू तेंय दाखयता. सो चला. सो चेंजीस कितें केले काय म्हटल्यार हांगा जायते न्हू सगळे कुंडे आसतले पळय, जे व्हडले हे एक सायजीचे जाले, हे एक सायजीचे. ओके, हे बेटर दिसता आतां. अँड जे कुंडे आसले पळय ते हांवें आतां दुसऱ्या जाग्यार शिफ्ट केला. हे फक्त नीमचे झाड दवरला, म्हटल्यार हाती लागीं मेळोनी म्हणून, केन्नाय तोंडान घालपाक मेळटा, खावपाक मेळटा. सदाफुली बरी फुल्ला, जायते कळे न्हू येत आसा. ओके, कळे येत आसा आनी दिसपाकूय बरी दिसता. म्हटल्यार अशें न्हू एक एक फ्लावर येतकूय बरें दिसता. आतां खबर ना जासवंतीच्या झाडाक केन्ना कळे येतले आनी केन्ना फुलां फुलतली ती, बट आय वील शो यू ऑल वेर आय हॅव शिफ्टेड दीस. म्हटल्यार हांगा जितले बीन आसले न्हू कुंड्यो बीन ते हांवें खंय शिफ्ट केले ते दाखयता तुमकां. मातशें मॅसी आसतले थंय बट स्टील. सो हे पळयात, हांगा हांवें आयज हँडवॉश केला कपडे. ओके, मशिनान घालूंक ना कितें बरे बरे शर्ट्स बीन ऑल आसा घोवाचे चेड्याचे म्हाजे बीन आसले. घोवान धुवता आसतना म्हटल्यार धुवपाक दवरता आसतना सारकें सांगलें की बरें मातशें सुशागात धुव म्हणून, बिकॉज ताका खबर आसा कितें ना कितें प्रॉब्लम जाता एजो कलर ताका. सो हांगा हे कुंडे हांवें सगळे शिफ्ट केले वयर. हांगा एक आतां लुकूय वेगळो येयलो, बरें दिसता हांगा पळोवपाकूय आनी दिसा एक्चुली मॅचींग. हे एरियाक न्हू बरे भशेन दिसता. आयज हे फूल फुल्ला जे हांवें घरा कडेन हाडलेले म्हाजे कजन काकान दिल्ले आनी इतले बरें दिसता ते पळोवपाक. सुंदर दिसता. आतां खबर ना कसलें झाड कसलें फूल तें म्हाका कांयच खबर ना, बट येस बेडशीट्स बकेटान घातले, धुवपाक घालूंक जाय. आतां हातीन धुवपाना. अँड येस, दीस कॉर्नर हो असोसो जाल्लो आसा आनी खूब बऱ्यापैकी म्हाका आतां खूब लायक जाता. अँड हे हांगा बेजीन जे शिफ्ट केल्ले ते. ओके, आतां जेवण काळोख येयला सगळो, गरमी पळोवंक शकता. जेवण कितें केलें न्हू तें दाखयता तुमकां. सकाळीं उठल्या नाश्ता कितें चपाती केल्ली अँड भेंड्याची भाजी केल्ली, ती आमी खाल्ली. अँड चेड्याक न्हू पयर आमी जेवणाक गेल्ली ताजे मातशें कोल्हापुरी चिकन उरलेलें तें बीन गरम केलें आनी चेड्याक चिकन अँड चपाती दिली. हांवेंनूय तेंच मातशें खाल्लें, घोवाक भेंड्याची भाजी अँड चपाती. आनी जेवणाक कितें कितें केलां न्हू तें दाखयता. सो कुकरान शीत लायिल्लो आसा, तो कुकरानूच दवरलो सो डॅट गरम उरोनी. जशें की हांवें सांगलें तुमकां, भेंड्याची भाजी केल्ली मस्त पैकी. अँड आयज न्हू सांगे घालून दाळ केली. घोवान 4 सांगे हाडलेले, सो थोडेशे न्हू 2 काकीक दिले, थोडेशे 2 काकीक दिले आनी 2 म्हटल्यार आयज गोडी दाळ करया. सांगा वस्तूकूच न्हू दाळ करपाक आनी खावपाकूय बरें दिसता. तोंडाक कितें काय म्हटल्यार बटाट्याची कापां आसा. कांयच किचन बीन क्लीन करूंक ना, तशें दवरलें आनी हांव गेलें. सो किचन बीन काय क्लीन अप करूंक ना, तशेंच गेलें हांव. कितलो घाम सुट्टा पळयात सिरियसली. म्हटल्यार इतली गरमी जाता सकाळची, अशें वचो कितें नाका अशें जातालें म्हाका. बट स्टील घरान न्हू सगळें एडजस्ट करून म्हटल्यार जें कितें घरांतलें राशन आसा न्हू एडजस्ट करून म्हाका करपाक संवय ना. सो हाती लागीं सगळें मेळपाची संवय जाल्ली आसा आनी कशें कितें कांयच कळनासलें म्हणून उठलें, सगळीं कामां केलीं आनी बाजाराक गेलें. घाम कसलो वत्ता पळयात. सो आतां बाजार दाखयता कितें कितें हाडलां हांवें तें. सो आतां सद्याक ओपन करिना, मागीर ओपन करता. ओके, सो तेलाची पॅकेटां आसा, रागी बायट्स आसा, हांगा चॉकोसचे बिस्किट्स आसा अँड खूब कितें कितें मखाने बीन जे चेड्याक चडशें लायक जाता न्हू तेच आसा. इवन ब्रावन ब्रेड हाडलो, तांतयां आसा, तिजो फाल्यां कितें तरी बरें ब्रेकफास्ट करपाचें म्हणून चिंतलां हांवें. मखाने, देन टायड पावडर आनी कितें कितें खूब कितें कितें आसा. मागीर दाखयता, सगळें काडटा तुमकां आनी दाखयता. सो न्हू हें झाडूय हांगा बरें दिसता. आनी इतलो टायर्डनस. हांवें चेड्याक सांगलेलें की यो म्हाज्या बर डीमार्टान या म्हणून, बट तो येवपाक रेडी नाहलो. पळय हांगा बसून टीव्ही पळयता. मातसो म्यूट कर मरे आवाज. ना आवाज येतलो, तूं म्यूट कर मातसो. वाऱ्याकूच बसपाचें अशें दिसता, इतली गरमी जाता. म्हटल्यार
2 बॅगां अशी जाली. घोवाकूय फोन केलो हांवें, बाबा तूं खंय आसा, म्हाका हे 2 बॅगां घेवन 2 व्हिलरीचेर येवपाक जावपा ना, तूं मातसो खंय तरी लागीं आसा जाल्यार यो म्हणून. ताणें म्हटलें ना आपूण पयस आसा, कामाचेर आसा म्हणपा लागलो. मागीर आनी काय कितें ऑप्शन नासलें, कशें कशें करून एडजस्ट केलें 2 व्हिलरीचेरूच. एंड घेवन आयलें म्हणटकूच आमची जी नेबर आसा न्हू तेंगेर एक बाय येयल्ली आसा घरान आनी तेजो डॅडाय मेळ्ळो मदीं, म्हटल्यार तेजे कितें कपडे दिवपाक. आनी येस तेजे कपडे मागीर हांवें रिसीव केले. पेट्रोल फूल भरून घेतलें. मोदी खरेंच सांगता की पेट्रोल तुमी कमी यूज करा, बिकॉज न्हू पेट्रोलाची रेट अशी वाडलेली आसा. आत्तां पेट्रोल घालता, आत्तां एक रावंड मारता म्हटल्यार न्हू पेट्रोलूच काबार जाता. आतां हांवूय चिंत्ता की घरांतल्यान चड भायर सरोंक जायना. सपोज कंपल्सरी म्हटल्यार इम्पॉर्टंट काम आसा न्हू तेन्नाच भायर सरतलें आनी तेन्नाच वयतलें. सो असो आयचो दीस खूब गडबड एंड खूब कितें कितें जालें. आनी आतां मात्र म्हाका अशें दिसता की चेंज करपाचें, बरे भशेन बरें फ्रेश जाता आनी मेळटा तुमकां आतां. हो गायज, मस्तशें अशें फ्रेश जालें, बरें दिसता. कांयच नाका अशें दिसता, मेकअप नाका, कांय नाका, लिपस्टीक नाका, कांयच नाका, कपडे नाका, सगळें काडलें, नायटी घातलें आनी आतां खंय तरी रिलॅक्स फील जाता. सो आतां बाजारांतलें जें कितें न्हू एक्चुअल दवरपाचें आसा वस्तू तें दवरता एंड बाकीचें न्हू सगळें आतां काय म्हाका मूड ना. आतां जेवता आनी मागीर सगळें दवरता सारकें. सो दवरपाचें आसा म्हटल्यार तें हें दूद पॅकेट एक दवरता. दूद पॅकेट, भाजी बीन सगळी आसा. भाजी विकली हांवें व्हिडिओ पयर घातलेलोच आनी तुमी बऱ्या पैकी व्ह्यूज बीन आसा, तुमचे लायक्स बीन आसा. आनी एक कितें तरी दवरपाचें आसा तो म्हटल्यार हांवें ब्रेड घेतलो तो आतां खंयच्या हातून आसा, पळय वयरूच आसा. सो ब्रेड हांवें कित्याक घेतलो बिकॉज थंय तांतयां खूब दीस जाली वाट पळयता. सो ब्रेडूय सद्याकात आतां भायर आनी दवरना, फ्रिजानूच दवरता. फ्रिजानूच दवरता आनी मातशें जेवता आतां आमी. जेवून घेतलेलें बरें दिसता बिकॉज बट ताज्या पयलीं कांदो बीन चिरून दवरता. घोवाक तोंडाक कांयच करूंक ना. बटाट्याची कापां आमी घातली, बटाट्याची कापां तो खावपा ना. एंड अशें सगळें पळोवचें पडटा, कोणाक कितें लायक जाता, कोणाक कितें लायक जायना, हें सगळें पळोवचें पडटा. एंड सकाळीं काम करून गेलें म्हणून न्हू इतलें कितें आतां आयतें येवन जेवपाक तरी मेळ्ळें, तें एक बरें दिसता म्हाका. मस्तसो असो वारो सुटलो एंड जेवता आनी कितें आनी कांय ना. आयज खूब गडबड जाली. हां येस, आनी न्हू कालूय हांव एक्चुली काल ब्लॉग म्हाका कित्याक अपलोड करूंक मेळोंक ना. येस, एक दीस व्लॉग अपलोड करूंक ना हांवें, कित्याक हांव गेल्लें म्हटल्यार बाबूचें आय चॅकअप करपाचें आसलें तें केलें. देन निखील एंटरप्रायझसान थंय गेलें. ताजे स्कुलाचे कपडे आनी जे कितें तेजे नोट्स बुक्स एंड ऑल सगळें आसा न्हू तें हाडलें, तें बीन दाखयतलें तुमकां. बट 1 बाय 1 करून पक्षी येयला खंयच्या कंपाउंडाचेर भोंवता. सो 1 बाय 1 करून दाखयता. बट सद्याकात आयज इतलेंच आनी खूब टायर्ड फील जाता. जेवता आनी न्हिदता बिकॉज आयज सांजचोय मातसो आनी कितें तरी प्लॅन आसा खंय तरी वचपाचो. बाबून घोवाक सांगलेलें आसा श्रियांशान की दनपारच्या मागीर डॅडा तूं कामार वचनाका, प्लीज तूं राव म्हणून. सो दे हॅव प्लॅन्ड समथींग, आय डोंट नो एनीथींग अबावट दॅट. आतां खेळण्यांचोच पसारो आसतलो. ओके, सो आयचो दीस म्हाजो असो आसलो. आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान. आनी जर तुमकां म्हाजे व्हिडियोज लायक जाता देन लायक, कमेंट, सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. ओके, बाय, सी यू ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.